नमस्कार, पळया अपडेट खबरो। बेकायदेशीर मायनिंगाचो काळे पैशाकडेन दिसला संबंध तपासूय जाला। फुडले कांय महिन्यात तपासाचो परिणाम दिसतलो। एसआयटीचो न्यायाधीश एम.बी. शाहचे मीडिया मुखार वक्तव्य। पोन्ने गोयच्या गाडेकारांनी केलो सरकाराचो निषेध। एनओसी आनी डॉक्युमेंट घेवन पंचायतीक घेराव। जिल्लोधिकाऱ्याक जाप विचारूंक गाडेकार पावले पणजे। पंचायत गाडेकारा बरोबर। दाबोळे अतिरिक्त विमान पार्किंगा खातीर जागो दिवंक हवाई येरादारी मंत्र्याचे निर्देश। वर्णापुरी ते एमपीटी 4 लेन रस्तो। बिरेस्तारा पर्रीकार मेळो प्रधानमंत्री मोदी, नितीन गडकरी आनी गजपती राजूक। नवो अध्यक्ष लुइजिनाचे अध्यक्षतेखाला प्रदेश काँग्रेस कार्यकारिणीची पहिली बसका। 4 आमदार गायब। आमदार दिगंबर, विश्वजीत, माविन, बाबूश मनसरात दिसलेच ना। आनी जिल्लो नियोजन समितीच्यो सुचोवण्यो पंचायत खाते कानामनार घेना। झेडपीचे कामाची लागल्या वाट। बीजेपीचे आमदारांचीच टिका। झेडपी वेंचणूक तेंकली, सरकाराक जाग। खबरो विस्तारान। बेकायदेशीर मायनिंगाचो काळ्या पैशाकडेन संबंध दिसला। तपासूय जाला। परिणाम कांय दिसा भितर दिसतलो म्हूण न्यायाधीश शाह उलयला। काळ्या पैशाची चौकशी करूंक नेमिल्ले एसआयटीचे न्यायाधीश शाहान गोयचे मायनिंगाची चौकशी केल्ली। एसआयटीचो तपास 627 अकाउंटां मेरेन मर्यादीत आसचो ना। कोणूच सुटचो ना। काळ्या पैशाकारांची म्हायती मेळची म्हूण एसआयटी लोकांक संपर्काक वेगळो ईमेल अकाउंट दितली। सुप्रीम कोर्टान एसआयटीक मार्च 2015 मेरेन प्राझ दिला। काळो पैसो विदेशी अकाउंटांनी दवरला म्हूण दुबाव आशिल्ले 627 अकाउंटवाल्यांचे लिस्ट केंद्र सरकारान बुधवारा सुप्रीम कोर्टाक दिल्ले। फॉरेनात काळो पैसो दवरला म्हूण चौकशी चलिल्ली गोयची मिनेर राधा तिमलो धरून 8 जाणांची नांवां जाहीर केल्ली। ह्या प्रकरणाची चौकशी करपी एसआयटीक सुप्रीम कोर्टान चौकशेक मार्च 2015 मेरेन प्राझ दिला। बेकायदेशीर मायनिंगाचो काळ्या पैशाकडेन संबंध दिसला आनी ताची चौकशीय केल्या। तपासाचो परिणाम फुडले कांय म्हयन्या भितर दिसतलो म्हूण न्यायाधीश एम.बी. शाह उलयलो। They are involved as such. They are investigated, and investigation would give result also within few months rather. काळ्या पैशाकारांची माहिती लोकांनी दिवची म्हूण एसआयटीक हासा ईमेल अकाउंट उगडटली। What we are doing, we are putting out an ad saying, giving a specific email ID number and an address that anybody with specific information, detailed information, concrete information can bring those materials to our notice. We will keep the sender's name confidential. Yes. If a name is there, then we will go forward, ask the agencies to investigate and do further. चौकशी केंद्र सरकारान सुप्रीम कोर्टाक दिल्ल्या 627 अकाउंटां पुरती मर्यादीत आसची ना म्हूण एसआयटीन स्पष्ट केला। Apart from 627, there are other names which we are gathering also, trying to gather it. It would be investigated and report would be exhaustive. Up till now, we both have decided number of cases against the big personalities of the country. Yes. We don't bother who is big. We treat them equally with the poorest person of the country. बारीक जाव मोठो कोणूच सुटचो ना म्हूण न्यायाधीश शाह उलयला। ह्याच न्यायाधीश एम.बी. शाहच्या आयोगान गोयचे मायनिंगाची चौकशी केल्ली। बेकायदेशीर मायनिंगा कडेन काळ्या पैशाचो संबंध दिसला म्हूण तो उलयला। राधा तिमलो आनी 4 संचालकांचे नांव पयलेच लिस्टान आयला। सुमार 620 नांवां अजूनय जाहीर जावपाची उरल्यात। ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट। कसलीच नोटीस नासतना गाडे मोडिल्ल्यान चाळवल्ल्या गाडेकारांनी शुक्रारा पंचायतीक घेराव घालो। कांय गाड्यांक एनओसी आनी बाकीचे डॉक्युमेंट आसात, तरीकूय सरकार पोटा आड येता म्हूण ते तिडकल्यात। पोन्ने गोयच्या पुलिसांनी बिरेस्तारा 25 गाडेकारांक फोर्सान भायर काडून सगळे गाडे मोडून उडयले। अकस्मात कारवाय केल्ल्यान लोकांक सामान साल्वार करूंक मेळना। पंचायत तांचे बरोबर आसा। गाडेकार सरपंचा सयत जिल्लोधिकाऱ्याक जाप विचारूंक पणजे पावले। एक तरी आमकां पयलीं सांगचें आसलें काड आनी तुमकां खंय तरी एडजस्ट करता बऱ्या भाशेन। आमी सरळ सामावून सगळें व्यवस्थित काडटा आशिल्ले। हे अकस्मात येवन नाका जाल्ले गेल्यार सगळ्यांक डेमोलिश करून सगळ्यांक लॉस करून सोडलो। We have a loss like about 25,000. So my mother is a handicap and she can't walk. And what to do? They did not inform us. Without informing, how we can do? सरपंचान जाल्यार कितें आमकां आमचे जे मुवींग कार्ड जे आसा तेजे लायसन्स आसा सगळें आसा तांकां कांयच खबर ना हे कशें जालें आनी कितें जालें पळय तें। आतां तो म्हणटा कितें जाल्यार तेंच्यांनी केलें तें इल्लिगल डेमोलिश केला म्हणटा तो।
पूण आमचे कडेन आमी जे डेमोलिश जे केले आसा ते आमी सगळे लिगल, कित्याक आमचे कडेन टॅक्स फारीक केल्ले रिसीट आसा, प्लस आमचे कडेन मुवींग कार्ड लायसन्स आसा. आमकां कांयच इन्फॉर्मेशन ना. सरपंच म्हणटा आपल्याकूय इन्फॉर्मेशन कांयच ना. आमकां कित्याक आमी आतां ह्या टायमार खंय काम करूंक शकना, इतके दीस आमी बेकार रावंक शकना. आमकां खंय तरी एक जागो दिवचो आनी आमचे आशिल्ले तशे बिझनस आमकां परत करूंक दिवपाचे. आतां नियरली 1993 स्टार्ट केल्ले हांवें. 1990 ऑलमोस्ट 15 इयर्स मायज जाली. काल ते हिंगासर येयले आनी ते सांगूंक लागले हें सगळें म्हणलो इनलिगल. विदावट हांवें सरपंचाक विचारलें, तो म्हणलो विदावट NOC आहा ते इनलिगल ते काडटले कलेक्टराचे मनीस येवन. ओके म्हणले ते इनलिगल आहा ते काडून दी म्हणून. इनफॅक्ट वी हॅव NOC, आमकडे NOC आहा. जाल्यार म्हाका सांग ते आतां थिंगासर सेल्स आहा सगळे आहा इगोचे 200 मिटर्स रेडियसानसान ते म्हणटा कांय कन्स्ट्रक्शन जावंक शकना. हिंगा सरावंडींग सगळे इनलिगल आहा. 3 सेल आहा ते काडूंक ना, ते लिगल म्हणटा ते. इफ तिंका तर NOC आसून तिंचे लिगल जाल्यार आमचे इनलिगल कशें जालें. हे आतां सांग म्हाका हे सरावंडींग कितली वर्सां सावन आहा हिंगासर, कित्याक लागून म्हूण केलें. ओल्ड गोवा सेफ कमिटी म्हणून कितें काडल्या ते सांगता हूंय हें सगळें सरावंडींग मार्केट जालां म्हणून. इगोच्यान भितर आहा 4 शॉपां. दॅट इज नॉट अ मार्केट. गोयचे प्रश्न आनी कामां घेवन दिल्ली मंत्रालयाच्या भोंवडेर आशिल्लो मुख्यमंत्री पर्रीकार बिरेस्तारा प्रधानमंत्री मोदीक मेळ्ळो. मोपा दाबोळेचेर हवाई येरादारी मंत्री अशोक गजपती राजू बरोबर उलयलो. येरादारी मंत्री नितीन गडकरीकूय तो मेळ्ळो. दाबोळे अतिरिक्त विमान पार्किंगा खातीर जागो दिवपाचे निर्देश हवाई उड्डाण मंत्र्यान खंय दिल्यात. मंत्री राजू 8 ते 10 नोव्हेंबर मदीं गोंयांत येतलो. वर्णापुरी MPT 4 लेन रस्तो करपाच्या प्रस्तावाचेरूय नितीन गडकरी बरोबर बसकेन निर्णय जालो. कबलात शुक्रारा जातली. घेऊया एक विराम.